हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज आमी करूया करबटाचे हुमण आणि प्रॉन्स रेशाद. तर पयलीं हांव हांगा करबटाक मीठ लावून घेता आणि सुंगटाकूय मीठ लावून घेता. आणि सुंगटांक रेशाद मसालो लावून दवरता. हेंका बरें मॅरिनेट जावपाक दवरता हांव मिक्स करून. आणि रेशाद मसाल्याची रेसिपी हांवें पयलीं दिलेली आसा, तुम्ही जाय जाल्यार तो व्हिडिओ पळोवंक शकता. तर हांवें हे सुंगटाक रेशाद मसाला लावून अशें मॅरिनेट करपाक दवरता आतां. आणि हुमणाचे आसा ते मिरसांग वांटून घेता. पयलीं हुमणाक हांवें घेतला सोय घेतला, एक बारीक नाल्लाची सोय घेतला, अर्दो कांदो घेतला, एक चमचो कोथमीर घेतला सुकी, थोड्योश्यो मिरसांग्यो घेतला सुक्यो, सोलां घेतल्या आणि हळद पावडर घेतला. आतां हे आमी बरें बारीक मिक्सरान वांटून घेता. सो हांवें हांगा मिरसांग बरी बारीक वांटून घेतल्या आणि एक कांदो हांगा हांवें बारीक चॉप करून घेतला. इल्लेशें हांवें 2 चमचे तेल घातला आणि हो कांदो आसा तो बरो तळसून घेता. बरो तळसून घेता कांदो. आता न्हू कांदो बरो तळसून जाल्लो आसा आणि हांव तितून मिरसांग घालून घेता. मिरसांग हांवें हांगा सगळ्यो घालून घेतला आणि तुमकां कितलें दाट पातळ जाय तें तुमी करून घेवपाचें. हांवें म्हाका कितलें उदक जाय तें घालून घेतला. आतां हेका बरो खतखतो काडटा. आता ही रेशाद मसालो लावून घेतलेली सुंगटां हांव रवो लावून तव्यार घालून घेता. हांगासर तवो तापत दवरला. तव्यार इल्लें तेल घालून घेता. सो तेल हांगा तापलें आसा. आतां सुंगटां हांव रवो लावून तव्यार घालून घेता. हांवें हांगा सगळीं सुंगटां घालून घेतल्या. आतां बरी भाजून घेता ती. हुमणाक बरो खतखतो येयल्लो आसा. आतां हांव तितून नुस्तें घालून घेता. नुस्तें हांवें सगळें घातला हितून आणि इल्लें मीठ घालता चवी पुरतें. मीठ थोडें घालता. पयलीं हांवें नुस्त्याक मीठ लावून दवरलेलें आणि हे बरें शिजोवन घेता. आणि हे चड शिजोवपाचें ना. तें बारीक नुस्तें आसता न्हू तें चड शिजल्या उपरांत रोखडे कांटे जाता तेजे. तेका लागून मातशें शिजोवन घेता. आणि सुंगटां हांव टर्न करून घेता. सगळीं सुंगटां हांवें टर्न करून घेतला आणि वयरसून इल्लेशें तेल घालून घेता. आणि हुमण हांगा आमचें बरें शिजलेलें आसा.
चड शिजल्यार न्हू हेजे काटे जातले. सो हांव हे गॅस बंद करून घेता. रेडी आसा आमचें गोवन करबटाचें हुमण. तर सुंगटां बी आमची हांगा भाजून जाल्ली आसात. पळयात, थोडी सुंगटां हांवें रवो लावन भाजल्यात आनी थोडी आसा ती हांव अशी रवो लायनासतना अशीच घातली रेशाद मसालो लावन. अशी बी बरी लागतात आनी रवो बी लावन बरी लागतात क्रिस्पी. सो तयार आसा आयची आमची नॉन व्हेज थाली. तर हांगा आसा करबटाचें हुमण, हांगा रेशाद सुंगटां रवो लावन फ्राय केल्ली आनी हांगा आसा रेशाद मसालो लावन बेश्टी फ्राय केल्ली विदावट रव्याची. सो तुमकां म्हाजो आयचो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट्स करात आनी म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करात.